नमस्कार, हांव सचिन मयेकर. बिचोले म्युनिसिपालिटीन गटरां काडपाक सुरवात केली म्हणून काल सांगलेलें हांवें. कालच्यान सुरवात जाली, पण काल जी गटरां काडली 10 वर्सां भितून आसलेलो जे माती आनी सबंद जी पिड्याळ माती आसली तुमी पळोवपाक शकता फाटल्यान, ती सगळी काडून आमच्या दारान आसलेली जो चिखल तो तस्सो दवरलेलो आसा. आयज दुसरो दीस बाकी कडलो काडून सगळो व्हेल्लेलो आसा. आयज अशा प्रकारचे हे खंय तरी षडयंत्र कोणी तरी रचलेलें अशें दिसता. हे खंय तरी एका राजकीय वळण कोणी दिला आनी राजकारण जे चल्लां हे एकदम बुरशें राजकारण, एक सुडाचें राजकारण कोण तरी करता अशें प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता. कारण हो जो गाळ हितून गटरान आसलेलो गाळ काडून आयज एक दीस जर काडून वयर दवरलो आमी समजून घेवं शकता गाडी नासली म्हणून. आयज हो दुसरो दीस, 2 दीस हो चिखल गटरांतलो जो काडून वयर दवरला तो आजून पर्यंत व्हरोंक ना. आयज आमकां उठचें पडटलें लोकांक, ह्या सुडाच्या राजकारणाच्या विरोधान उबें रावचें पडटलें. आनी हेज्या फाटल्यान जो कोणाचो हात आसा तेका कायमचो घरात जे कोण भितून इनवॉल्व आहा ते फायंड आउट करून जे राजकारणान जर भितूरल्यान रावन हे काम जाता जाल्यार तांकां जाग्यार बसोवपाचो टायम येयल्लो आसा. कारण शेतकाराचो चेडो जेन्ना आवाज उठयता तो हांकां तेजी उतरां कांयच ना म्हणून हे जाल्लेलें आसा. आयज नगरपालिका जे कितें करता भितून रावन कोणाच्या सांगणेचेर करता आमकां खबर ना, पण जे कितें जालां हे एकदम दुर्दैवाची गजाली ह्या बिचोलेन घडटना आमी पळयल्या. खुबश्या लोकांक सतयले. हो चिखल काडून जो वयर दवरलेलो आहा तो बेगिनांतल्या बेगीन फाल्यां नगरपालिकेन सकाळीं व्हरचो पडटलो. कारण आमकां आमच्या पेशन्सा कडेन कोणी खेळचें न्हू. आमी खूब पळयल्लेलें आहा आनी अशें सुडाचें राजकारण करप्यांक आमी खूब पळयल्लेलें आहा. आमी असल्या सुडाच्या राजकारणांक जी उत्तरां योग्य तरेन दिवपाक जाय ती दितले. कारण हेंच्यांनी सगळे आपल्या स्वार्था खातीर पाड घातलेली आसा आनी जेन्ना सत्य उलयता हे कोणाक पचना तेन्नाच हे पाड पडलेले अशेंच काम करपाक कोण तरी वयल्यान हे करता. हे तुमी पळयात फाटल्यान कितें चल्लां ते. दोन दीस जाले हो गटरांतलो चिखल काडून वयर दवरलेलो आसा. आमकां हांकां आतां प्रत्युत्तर दिवचें पडटलें. आनी अशें राजकारण जर करता जाल्यार हांव ह्या मुख्यमंत्र्याक, गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदता, हे जें कितें चल्लां ते पयलीं तुमी तेजेर लक्ष घालात. तेका लागून तुज्या पक्षाचेर जो लोकांनी दवरलेलो विश्वास हो कमी जायत येयल्लो आहा. कारण बिचोले मतदारसंघ हो पयलींच्यान आयज पर्यंत तुमच्या पक्षाक लोकांनी सपोर्ट केल्लो आसा. तुमच्याच पक्षाचे कार्यकर्ते ह्या गांवांनी जावं ह्या बिचोले मतदारसंघान आसा. पण आयज ज्यो दुर्दैवाच्यो गजाली घडटा, जे पयलींचे सुद्दां कार्यकर्त्यांचेर जो छळ जाता आनी लोकांचेर सामान्य जनतेचेर हो छळाकून कमी कांय न्हू. हांव भारतीय जनता पक्षाच्या पदाधिकाऱ्यांक सांगूंक सोदतां की हे जे कितें चल्लां हे मुद्दम कितें कोण करतात तेजेर बेगिनांतल्या बेगीन फूल स्टॉप लायात, नाल्यार खंय तरी हे तुमकां म्हारग वयतले आनी तुमचे जे बाल किल्ले म्हणटा हे तुमच्या हातींतल्यान वयपाक चड टायम लागचो ना. कारण हांगासर राजकारणान भितून वचोन आपले कितें पळोवपा खातीर कोण जे भितून सरल्यात ते हे पक्ष आनी हे बाकीचे सगळे विकून खाल्लेले आनी अशी पाड घालतात. बेगिनांतल्या बेगीन हेजेर लक्ष दिवचें आनी बेगिनांतल्या बेगीन फाल्यां सकाळी पर्यंत तरी व्हरचें. दुसरो दीस आयज हे जाला, हे सकाळी काल काडलेल्यो तोच चिखल अजून पर्यंत तसोच आसा. थँक्यू.